हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टायम जाला आसा 2:30 आणि हांव आतां दनपारचो व्लॉग स्टार्ट करता. सो गूड आफ्टरनून तुमकां सगळ्यांक. जेवली बी आमी आनी बाबूक न्हिदयलो पळय. आतां न्हिदला तो म्हणून हांव मातशें स्लो उलयतां, कारण तो चड मोठ्यान उलयलो न्ही जाल्यार तो उठ्ठलो रोकडो. सो स्लो उलयतां मातशें. आनी आयज हांवें केलें अंड्याचें हुमण, कारण नुस्तें बी नासलें. पयर हांवें सगळें सोंपयलें मागीर आसलें तेन्ना हाडलेलें न्ही खापी बी, ते सगळें सोंपयलें. सो अंडे आसले न्ही तेजेच मागीर हुमण केलां. आनी मम्मीन केली भाजी, चिटकी मिटकीची भाजी. आनी तांबडी भाजी बी आसा, मम्मी म्हणटाली करपाक जाय म्हणून. सो एक तर आयज करतले जाल्यार मागीर फाल्यां करतले. सो पळोवया कशें कितें तें. आनी हांवें काल न्ही व्लॉग कांय शूट करूं ना, कारण बेश्टी दाळ केली सिंपल अशी. सो म्हटल्यार दाळची बरी रेसिपी तुमकां ऑलरेडी शेअर केल्या आनी सिंपल केली, तेल बी कांय चड यूज करनासलें. सो म्हटलें आसूं. आनी म्हाका बी तुमकां परत परत आनी डेली रुटीन बी अशें कांय नासलें म्हाजे कडेन. हांव चडशें बाबू फाटल्यानूच आसता. सो म्हटलें तुमकां बी म्हाका बोर करपाचें नासलें. सो म्हटलें आयजूच व्लॉग करुया म्हटलें. आनी आयज सुद्दां न्ही पळोवया, करीश म्हणटालो की बेगीन येतलो म्हणून. सो बेगीन येयलो. इफ तेणी नुस्तें हाडलें, इफ न्यू नुस्तें हाडलें जी हांवें रेसिपी शेअर करूं ना जाल्यार हांव रेसिपी शेअर करतलें. जाल्यार अशें खंय भायर बी सरली जाल्यार तो व्लॉग कंटिन्यू करतलें. जाल्यार करपा ना आसूं, कारण बोरींग नाका म्हणून. म्हाजे व्युअर्स आसा तांकां एक तर नॉलेज मेळपाक जाय, जाल्यार मातशें एंटरटेन आसपाक जाय, जाल्यार म्हाजें कितें तरी जें ओपिनियन आसता कितें तें शेअर करपाक जाय, ताका लागून. सो पळोवया, आयज हांवें स्टार्टर केला. कंटिन्यू कसो कितें तें पळयता हांव. आनी हें पळया डाग. ते बाबूक बरयता न्ही हांव, तें सगळें म्हाका लागता. आनी डागा वयल्यान न्ही म्हाका याद जाली, तें हांवें तुमकां लास्ट व्लॉगान सांगलेलें न्ही, करिशाच्या शर्टाचेर आलता आतां मातसो करिशाच्या शर्टा बद्दल, की अशें अशें डाग लागले न्ही म्हणून. तितून न्ही म्हाजी कांयच मिस्टेक ना, कारण न्ही नेक्स्ट डे हांवें तो मागीर शर्ट फुगो घातलो. तितून डेटॉल पावडर बी सगळें आसलें तें घातलें, ते डाग वचपाक जाय म्हणून. पळयत जाल्यार न्ही सगळो आसा पळय कलर सगळो आयलो तेजो भायर. म्हणल्यार फूल उदक आसलें पळय तें फूल कलरींग जालें. सो मागीर हांवें करिशाक सांगलें की तें म्हाजी मिस्टेक ना म्हणून, तें तुज्या शर्टाचीच मिस्टेक म्हणून. आनी हांवें व्लॉग करनासलो हांवें त्या दिसा. ना, नेक्स्ट डे हांवें व्लॉग करनासलो, बट हांवें व्हिडिओ काडून दवरले करिशाक दाखोवपाक एज अ प्रूफ म्हणून. सो एज अ व्लॉगिंग करता न्ही म्हटल्यार एक बरी गजाल जाता की आमकां रोखडी याद जाता, बाबा रिकॉर्ड करपाक जाय कितें जालें घडलें, अशें कितें जालेलें. सो एक मेमरी म्हणून उरता, एक प्रूफ म्हणून उरता, प्लस रिकॉर्डींग. सो केन्ना कितें कोण दाखोवपाक जाय जाल्यार बरें पडटा. सो व्लॉगिंग एक बरें आनी एज अ मेमरी म्हणून बरी उरता. आतां कृष्णवाचे आमी व्हिडियोज काडटा म्हटल्यार आमकां आतां युट्यूबाचेर उरतात न्ही त्यो व्हिडियोज, सो बरें पडटा. सो अशें जाता. म्हणून म्हटलें आतां आसा म्हाजे कडेन ते क्लीप, डिलीट केले काय खबर ना. इफ सपोज आसा जाल्यार हांव हे व्लॉगान एड करता तुमकां. कारण आमी न्ही लास्ट पयलूच्यो ज्यो व्हिडियो करता न्ही त्यो मागीर डिलीट करता, कारण युट्यूबार ऑलरेडी आमचे व्हिडियोज आसता न्ही. सो हांगा आनी गॅलरीन आनी नाका म्हणून चड. सो तो करिशान डिलीट केला काय खबर ना म्हाका. इफ करना न्ही जाल्यार हांव एड करता. आनी सद्या न्ही आमचो व्हॅलेंटायन वीक चालू आसा. करीश रोज डे काल चॉकलेट हाडलेली आनी आयज पळोवया टॅडी हाडटलो. काल चॉकलेट बी हाडलें म्हणल्यार हाडटलो. बेगीन येता म्हणटालो. इफ सपोज आमी फोंड्या बी गेली जाल्यार तेन्ना घेतलो, जाल्यार स्पेशल फोंड्या वचून पयलो हाडटलो आनी मागीर आमकां व्हरतलो फोंड्या, इफ वचपाचो आसा जाल्यार. अशें म्हणटा न्ही एवरी डे इज अ व्हॅलेंटायन डे इफ यू गॉट अ बेस्ट हजबँड म्हणून. सो म्हाका लागता तें. बट अशें दीस केल्या न्ही कोणी तरी स्पेशल, सो तो बी हॅप्पी आसा आनी हांव बी हॅप्पी जाता त्या डे सेलिब्रेट करपाक, जाल्यार वेल एंड गूड. सो अशें आसा. सो म्हाका खूब बरें दिसता तो एक स्पेशल कितें कितें घेवन येता म्हटल्यार सुद्दां. लास्ट इयर आमी करनासलें, कारण हांव प्रेग्नंट आसलें आनी तेन्ना आमी सामकें टेंशनान आनी म्हाका 9th मंथ लागलेलो. सो ते व्हॅलेंटायन डेज बी कांय नाका आसलें म्हाका, डिलिव्हरीचें टेंशन आसलें म्हाका. सो अशें आसलें. आनी आतां पळोवया वचपाक जाय फोंड्या. आनी म्हाका न्ही अशें दिसता की हांव तुमकां सिक्रेट एक शेअर करता एज पर मी. सो हजबँडाक हॅप्पी दवरपाक 2 गजाली मेन आसता. एक गजाल म्हणजे दिलकार आसता पेट से जाता हें अशें म्हणटा पळय, म्हणल्यार बरें बरें जेवण करून तिंका दिवपाचें बी, जाल्यार तें हॅप्पी जाता. बट म्हाजे केसीस अशें ना, कारण ताका जेवणाचें तितकें ना. तो मीठ सुद्दां कमी पडल्यार तितकोच जेवतलो आनी बरें बेस्ट जालें सामकें चमचमीत सुद्दां जाल्यार तितकेच जेवतलो. आनी दाळिनो तितकोच जेवतलो तो. आनी मसाल्याचें बरें स्पेशल कितें करता न्ही तेन्ना तितकेच जेवतलो तो. बट हांव ताका फोर्सान वाडटा जेव तूं जेव तूं जेव तूं म्हणून. म्हूण तो मागीर बोवाळ घालता आपलें पोट भायर सरलें म्हणून तुजें लागून म्हणून. सो म्हाजेच लागून जालां तें. बट आसूं, म्हाका बी खूब आवडटा ताका वाडपाक. अशें जाता. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार न्ही तेजी फॅमिली. इफ आमच्या हजबँडाची फॅमिलीक आमी हॅप्पी दवरली न्ही जाल्यार ते ऑटोमॅटीक हॅप्पी जाता. सो आमच्या हांगा तरी आमी तिगांच आसता, मम्मी, हांव आनी करीश. आनी आमचे मम्मीचें आनी म्हाजें रिलेशन अशें आसा की माय सून अशी ना. धूव आनी मम्मी आनी धूव कशी.
अशी आसता आमी आजून टचवूड म्हणटा पळय आजून पर्यंत आमची तशी झगडी बी कांय जावना आनी एका मुखार हांवें तर तिका आजून शाणपणां बी अशें कांयच सांगना आनी ती बी म्हाका कांय म्हणना अशें सामकें आपले चलीक अशें ट्रीट करता ती म्हाका आनी हांव बी अशें आमी दोगांय कितें करपा जाल्यार एकामुखा कडेन शॅर करून सांगोन करून करता सो ते करिशाक खूब आवडटा म्हणून तो हॅप्पी जाता आनी एवरी कोण चले आसता पळय तांकां अशें दिसतात न्ही की आपले मम्मीक जावं अशें आपल्या हॅप्पी आसूं न्ही रिस्पेक्ट दिवचो अशें आसताच तें तांकां दिसतात की तिका खंयचे त्रास जावपाक जायना आनी झगडी म्हणटकीर मागीर तें तांकां टेंशन येता अशें दिसता की मम्मीचें आयको की बायलेचें आयको अशें तांकां मागीर तेवूय बी मागीर चिंतपाक पडटा आनी तांकां मागीर टेंशन येता सो जाता तितकें आमी ट्राय करपाचें एवॉयड करपाचें की झगडी जावपाक नाका अशी सो आमचें अशें आसा टचवूड म्हणटा हांव सो अशेंच आमचें आसूं न्ही रिलेशन अशें देवा कडेन मागता की आमी अशींच आसूं न्ही म्हणून झगडी बिगडी कांय नाका म्हणून सो टचवूड सो अशें आसा सो आतां हांव व्लॉग चड उलयना बडबडना बोर करना तुमकां सो इवनींग पळयता कशें कितें जाता तें सो मागीर कंटिन्यू करता सो मेवळे आमी बाय बाय स्टे ट्यून सो तुमी पळोवपाक शकता प्रूफ पळया हे कितें कलर पळया सो ते शर्टाचोच प्रॉब्लेम आशिल्लो उदकाक घालतनाच सामको कलर पळय करिशाक आतां दाखोवपाक जाय म्हाका गुड इवनिंग 5 जाली आतां आनी म्हाजी च्या बी घेवन जाली आनी बाबूक बी बरयलो तेका आयज शिरो केल्लो हांवें आनी मम्मीचे स्टायलीन केल्लो कारण तो खायनासलो न्ही सो तेच म्हटलें ताका बेजार येयला आसतलो सो म्हटलें मातशें चेंज करया सो मम्मीन सांगलें कशें करपाचें तें ती पयलू करिशाक बी दिताली खंय सो तिजे स्टायलीन केलो सो खालो तेणी कांय ना इजी आसा प्रोसेस सो तुमी जाय जाल्यार तुमकां बी सांगता हांव रेसिपी इन शॉर्ट सांगता तो रवो आसा न्ही तो जस्ट घी घालून मातसो फुलयलो मागीर तितून उदक घातलें दूद घातलें इल्लेशें गोड घातलें मातशें माडाचें गोड घातलें थोडेशें आनी थोडीशी पिंच ऑफ हळद घातली बिकॉज हळद न्ही इम्युनिटी बी बिल्ड करता सो तें घातलें आनी केलो सो ताका आवडलो आनी तेणी खालो आनी हांव बी खूब हॅप्पी जालें की तेणी खालो म्हणून जाल्यार न्ही तेच्या फाटल्यान फुडल्यान नाचपाक जाय सो म्हाका दिसता तें सेम खावन न्ही सत्व बी खावन ताका बेजार आयलो आसतलो म्हण तो खायनासलो सो आतां हांव आयला किचनान भाजी करता हांव तांबडी भाजी सामकी इजी पद्दतीन करतलें हांव तेल बी कांय यूज करपाना सो तुमकां बी दाखयता हांव कशी करता ती ही पळया भाजी बरी फ्रेश आसा सामकी सो आतां म्हाका ती शिनपाक जाय आनी ही पळय दाळ तूर दाळ फुगत घालून दवरलें हांवें सो आतां ही शिनता आनी मेळटा तुमकां मागीर भाजी न्ही फ्रेश आसा कारण आयज सकाळींच हाडल्या ती आनी थंय तुमकां हांवें शॉप दाखयल्लें पळय खंयचे तरी व्लॉगान हांवें दाखयलां सो थंय न्ही भाजी बऱ्यो आसता फ्रेश आसता सामक्यो आनी खूब तराच्यो आसता अशें मेळटा एवेलेबल आसता आमकां कितें जाय तें इवन थंय मशरूम बी सगळें मेळटा आमी चडशें थंयच्याच हाडटा सो म्हटलें आतां हाडलेली सकाळीं सो म्हटलें आतां करुया म्हटलें इवन चिटकी मिटकी सुद्दां थंयच्यानूच हाडल्या सो आमकां मातशें बरें पडटा अशें वचोन रोखडें हाडलें इफ सपोज याद बी जाय जाली जाल्यार आनी बाबूक मातशें बरोवपाक बी बरें पडटा न्ही म्हणून आनी ते खंय शॉप कोरोना टायमार जाल्लें खंय पयलू नासलें सो बरें जालें आतां सुद्दां आसा म्हणून सो आतां हांव फटाफट शिनता आनी दाखयता तुमकां बी प्रोसेस जाली म्हाजी भाजी शिनून आनी कांदो बी चिरला हांवें आनी तुमकां दाखयता हांव कशें करता तें आनी न्ही सामको इजी प्रोसेस आसा बट शिनपाकूच चड टायम लागता जितकी तुमी बारीक शिनता न्ही तितकी भाजी खावपाक चड बरी लागता रुचीक लागता सामकी आनी कांद्यान म्हाका रडयलें आयज पळया सामकी दुकां व्हांवपाक लागली सामको बरो कडक आसलो कांदो सामकें सो चला आतां सांगता हांव तुमकां इन्ग्रेडियंट्स सुद्दां चड कांय ना इजी सामकें सो दाखयता हांव तुमकां भाजी हांवें आतां हितून काडून घेतली आतां हितून घालता हांव तूर दाळ बरी धुवन घेतली आतां फुगत घातलेली पयलू आनी आतां धुवन घेतली बरी सो ती घालता मागीर घालता हो कांदो बारीक चिरला हेज्यानू बारीक सुद्दां चिरल्यार जाता आनी 3 बारीक मिरची घेतल्या हांवें 3 घेतल्या कारण चड बारीक आशिल्ल्यो त्यो म्हणून सो हे बी हितून एड करता वांगडाच एड करपाचें सगळें सो जालें हें एड करून आनी आतां हांव न्ही हें गॅसार दवरता गॅसार दवरलें हांवें आतां अशें मिक्स करता आनी हितून न्ही हांव थोडेशें गरम उदक घालता चड न्ही थोडेशें सो बरें मिक्स करून जालें म्हाजें उदक घातलें आनी आतां हांव धापून दवरता भाजी न्ही म्हाजी आतां शिजता सो म्हटलें तुमच्या वांगडा एक गजाल म्हटलें शेअर करुया म्हाका न्ही म्हाजे यूट्यूब फॅमिली म्हाजे सबस्क्रायबरान म्हाका इंस्टाग्रामार मेसेज केल्ली ते हांवें काल प्रॉन्स बिरयानी दाखयल्ली न्ही तुमकां सो ते खंयचे तांदूळ यूज करता काय म्हणून सो ताका हांवें रिप्लाय केला ऑलरेडी सो म्हटलें बाकीचे म्हाजे व्ह्युअर्स जे आसा तांकां बी मे बी क्वेश्चन पडला आसत म्हटलें
खंयचे हांव तांदूळ यूज केल्ले ते. सो म्हटल्यार तुमकां बी दाखोवय म्हटलें. म्हाजे कडेन पॅकेट आसले ते ऑलरेडी म्हणून बरें जालें व्हडोना हांवें ते पॅकेट. आनी ते तांदूळ आसा न्ही ते हांवें डब्यान भरून दवरल्या. सो पॅकेट म्हटल्यार तुमकां दाखोवया. सो तुमकां बी यूज जावपाक शकता. सो तुमकां दाखयता हांव. हे पळया, हे यूज केल्ले हांवें दावत रोजाना बासमती रायस गोल्ड म्हणून येता ते. आनी तेजी प्रायस फाटल्यान आसतली 1 kg 120 रुपीज. सो 1 kg 120 रुपीज पडटा. सो तुमी जाय जाल्यार न्ही हे यूज करपाक शकता. आनी तांदूळ न्ही बरें जाता, सामके फळफळीत जाता. आनी लिंबू बी घातलो न्ही मागीर आनी बरें जाता. हांवें न्हू मातशें पयलू फुगत घालून दवरलेलें त्या उदकान आनी मागीर घातलें न्ही गरम उदकान जे आदन म्हाजें तापलें तेन्ना जर चड टायम लागना. विथीन 10 to 15 मिनट्सान जालें म्हाजें. आनी बरें फळफळीत जाल्लें सामकें. आनी टेस्ट बी बरो आसा. आनी लिंबू समज तुमी घातलो न्ही बिरयानी करतना शीतान सो बरें जाता मागीर फळफळीत उरता. सो तुमी ट्राय करपाक शकता बिरयानी करपाक. आनी म्हाका न्ही रेसिपी बी शेअर कर म्हणून सांगलेलें. सो हांवें ऑलरेडी लिंक शेअर केला कमेंट्सान. तुमी पळोवपाक शकता. भाजी म्हाजी शिजपाक आयली. दाळ बी बरी शिजपाक जाय न्ही ती. सो हांव आतां बाकीचे इन्ग्रेडियंट्स ऍड करता. सो घालता थोडीशी हळद, घालता सोय, चवी पुरते मीठ घालता. आनी हांव न्ही शुगर ऍड करता, साखर थोडीशी. साखर ऑप्शनल हा, तुमकां जाय जाल्यार घालपाची. आनी साखरी जाग्यार तुमी गोड सुद्दां घालपाक शकता. सो आतां बरें मिक्स करून घेता. आनी परत एकदां तेका धापून दवरता शिजपाक. भाजी न्ही म्हाजी आतां इन प्रोसेस आसा. इन प्रोसेस कारण न्ही हें उदक आसा न्ही तें मातशें सुकपाक जाय. आनी दाळ म्हाजी शिजली आसतली. चेक करता मातशी शिजले जाल्यार. ही पळया दाळ म्हाजी शिजली. फक्त आतां उदक सुकलें न्ही की म्हाजी भाजी रेडी. करीशी येयना दिसता आयज बेगीन. सो आयज बी आमी फोंड्या वचपाक पावपाना. पळया आयज डॅडी हाडटाले म्हाका. आनी दाखयता तुमकां हांव. ही पळया काल हाडलें म्हाका सिल्क फ्रूट एंड नट. आयज पळय आयज हाडल्यार मागीर दाखयता तुमकां. ओके. सो आतां भाजी चेक करुया आमी. भाजयेचें सुकलें आतां उदक. आनी अशे तरेन म्हाजी भाजी जाली रेडी. सो तुमी बी ट्राय करून पळया विथआउट ऑयल. खंय रे बॉल खंय गेलो? आतां बरो चलता. आतां असो एक एक स्टेप मारता धरता न्ही. यो आनी बॉल न्ही तेगे सामको फेवरेट. कसो सोडिना बॉल. यो न्हू बॉल घेवन यो. यो खंय रे हांगा यो. आनी न्ही तेका मात पात येवपाचो ना. काल आनी पळय स्टेप्स आसा न्ही ती चडटालो. सो सामको दोळो धरपाक पडटा तेजेर. न्ही रे दी कितें दी. यो बॉल घेवन यो. यो यो बेगीन यो. तो कितें उबो रावता पडटलो. म्हाका दी मम्मा दी. मम्माक दी बॉल. मम्माक दी. कृष्णव कृष्णव टाटा कर. टाटा कर. दी मम्माक दी. दी बॉल दी मम्माक. खंय गेलो? खंय गेलो रे? टाटा कर. तशें कशें रे परते टाटा. कृष्ण टाटा कर. मूड ना. बॉल घेऊन यो. यो बॉल घेऊन यो. यो दी दी दी. म्हाका दी. मम्मा दी. दी. गुड बॉय. कृष्ण गुड बॉय आमचो. कळटा तेका न्ही रे. कळटा बटन सुटले.
दिलं. गुड बॉय. कृष्णा आमचं गुड बॉय. पै कसं बॉल घेऊन वयर चडटा तो. ओदळ सांगलेलें न्ही हांवें तुमकां. पै पया पळोवनी सगळ्यांक. मार पडटलो आतां. दे सकयल. देव. मस्ती जालो तूं. पै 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 पयलें न्ही. देवेल्या सुद्दां परत वयर चडपा सोदता पय. आनी तो बी बॉल हाती घेवन पडटलो. यो असो यो. यो असो. कृष्ण तो वचना रे. तो वचना रे. असो यो रे. हांगा चेर दवरल्या आतां थंय. कसो वयतलो वयर. काडू नाका ती. बरो हुशार आहा पय. कितें ती. असो यो. यो बेगीन. बॉल घे. बॉल रे. बॉल खंय. टाटा केली तुवें. टाटा कर मरे. टाटा. सामको बॉला वांगडा तो. कालच्यान बॉला वांगडा खेळटा तो. टायम जाल्लो आसा 8:05 आनी करी शबर आतां आयला. खंय रे. टॅडी खंय रे. हांवें व्लॉगान सांगला म्हाका टॅडी मेळटलो म्हणून. पयलींच कितें सांगलें. काल म्हाका ते डेअरी मिल्क बी हाडलं मरे. खरें हाडू ना. आनी तर टॅडी देऊ ना. बोलसा इलोसो मरे. कोणच्या खंय सारको दवरता हांव. फोड पळया. बारीक सुद्दां असले म्हाजे खातीर स्पेशल तो. क्यूट आसतलो बारीक सुद्दां म्हटल्यार. आनी हें सांग म्हाजी यूट्यूब फॅमिली आमची दोगांची विचारता तूं चिकन कित्याक खायना काय म्हणून. वाव बरें आसा. वाव सामको कॅरी करपाक शकता खंय. सो गायज पळया. क्यूट आसा सामको. वाव आय लायक. सांग चिकन कित्याक खायना. गिव आन्सर्स. म्हाका आवडना. कित्याक आवडना. नुस्तें खाता मरे तूं. अंडे बी खाता मरे. मॅगी नुस्तें पयलीं पासून खाता न्ही. आनी चिकन. चिकन खातालें हांव पयलीं. चिकन मटन. मटन बी खातालो. चिकन हय ते सोडलेलें न्हू एक ते नुस्तें बी सगळें. हय मागीर ते सामकें वेट कमी जालो म्हाजो. वेट कमी जालें मागीर नुस्तें स्टार्ट केलें. म्हणून नुस्तें स्टार्ट केलें. पयलीं पासून खावन येयला न्ही नुस्तें. तें खायना जाल्यार मागीर बॉडी एडजस्ट जावपा न्ही. मागीर बारीक बी जाल्लो तूं. तें खबर आसा म्हाका. ताका लागून नुस्तें आनी अंडी स्टार्ट केली. ओके. आय होप की तुमकां आन्सर मेळ्ळे तुमचे क्वेशनाचे. आनी हांवें मुद्दम करिशाक फेस टू फेसूच विचारले कारण तुमकां बी तेजे तोंडाच्यान कळटा तें बरें न्हू. सो कमेंट बी रिप्लाय बी तो सारको जायना म्हणून म्हटलें तेकाच विचारया म्हटलें. आनी आतां हांवें तेका परत ऑफलायन विचारलें की सारकें सांग की कशें कितें तें कारण तुमकां हांव इन डिटेल सारकें दिवपाक शकता म्हणून इन्फॉर्मेशन. सो मेन म्हटल्यार न्ही तो पयलू चिकन मटन फीश सगळें खातालो खंय. सगळें पयलू सामको मेळचें पयलू बी. आनी मागीर तेणी भगवत गीता रीड केली. सो भगवत गीता रीड करून तेका अशें दिसलें मातशें स्पिरिच्युअली कनेक्ट जालो खंय तो. आनी तेका दिसलें की सगळें नुस्तें बी आसा पळय म्हणल्यार अशें जनावरांक बी अशें मारपाचें ना अशें दिसलें तेका न्ही रे. मरे जनावरां बी अशें मारपाचें बी ना अशें दिसलें तेका. सो तेका लागून तेणी न्ही मदींच सगळें सोडलेलें. नुस्तें बी सोडलेलें तेणी चिकन बी सोडलेलें. सो मागीर तेका चिकन सगळें सोडटकीर न्ही तो मागीर खूब वीक सो जालो म्हणल्यार बारीक सो जालो. मागीर विकनेस बी येवपाक लागली तेका. आनी तेन्ना आमी दोगां मेळिल्लीं न्ही रे त्या टायमार. तुवें सगळें सोडलेलें पळय तेन्ना तो वॅज आसलो. जेन्ना आमी मेळिल्लीं न्हू तेन्ना तो वॅज आसलो. प्युअर वॅज आसलो. आनी हांवें ताका विचारलेलें बी तूं नुस्तें खाता. तेणी म्हटलें ना पूण नुस्तें बी कांय खायना. सो तो प्युअर वॅज आसलो तेन्ना. सो तो कांय खायनासलो नुस्तें. मागीर तो असो विकनेस बी आयलो न्ही मागीर तेणी त्या खातीर नुस्तें एक स्टार्ट केलें.
बट आता तो चिकन मात कसोच खावपा सोडिना इतके ताका फोर्स करतात ना तो ना म्हणटा कितको बरें कर कितको बरो वास दिवन तो कसोच खावपाक रेडी ना चिकन रे खातलो रे होय केन्नाच खावपा ना म्हणटा तो आनी तो न्ही कृष्णाक खूब बिलीव करता त्याच्या तेणी आपल्या चल्याक नांव सुद्दां कृष्ण दवरलां आनी आमकां दोगांकूय रिलेट बी जाता न्ही ताका लागून सो सामको श्री कृष्णाक बिलीव करता तो अशें आसा सो हे रिजन आसा सो आतां व्लॉग हांव हांगाच एंड करता रिजन दिवन तुमकां सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाका जी कोण म्हाज्या चॅनलाक न्यू व्युअर्स आसा तांकां बी म्हाजे व्लॉग्स विडियोज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय